Sorvespora Mukaria Takadin Vasuya Totir Koro Amche Taro Takavakaduya Sorvespora Mukaria Takadin Takadin Vasuya Totir Koro Amche Taro Takavakaduya Kipritum soglo sosar Tamshahatan tasar Untus volvan Dolgordole Nanes gordon adla Sorvespora Mukaria Takadin Takadin Vasuya Vasuya Totir Koro Amche Taro Takavakaluya Sorvespora Mukaria Takadin Takadin Vasuya Vasuya Totir Koro Amche Taro Takavakaluya बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्रात्म्याचेही नावे Amen. सर्वेश्वर तुमचे सोवे हासो तुमचे सोवे असो. आयचो विशय जावन आसा निसर्ग पर्यावरण सांबाळूंक जेजूक गोवाय दिवया. उत्पत्तीचें पुस्तक सांगता देवान संवसार रचलो, सुंदर सृश्टी रचली आनी निमाडो मनशाक रचलो. मनशाक ह्या सृश्टीचो राखणदार केलो. आमचें गोंय सोबीत सुंदर गोंय म्हूण पाचारताले, पूण आज कॉंक्रीट जंगल म्हूण आकाराक येता. आमी आमची शेतां भाटां इबाड केल्या आनी ह्या खातीर आमच्या पर्यावरणाचेर हाचो प्रभाव पडला. केन्नाय हिंव, केन्नाय गरमी, केन्नाय पावस सगळेंच बदल्लां. देवान आमकां राखणदार म्हूण नेमल्यात, तर आमच्या निसर्गाची आमी काळजी घेवपाची गरज आसा. जे देवान रचला ते मनशान इबाडूंक न्हय, पूण ताचो आमी सांबाळ करूंक जाय. आमचे निसर्ग, आमची शेतां भाटांचो बरो उपयोग करून पर्यावरण सांबाळुया आनी जेजूचे बरें गोवाय जावंक हीच भावना मनांत धरून हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवया. आनी मिसान पावती बरी वांटे घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख दवरया. जे वेळार देवान आमकां दिल्ली सृश्टी वो पर्यावरण वो निसर्ग आमी देवाच्या हुकुमा प्रमाणे चलोवंक ना. आमी ताचे कारभारी कशें आमकां देवान हें सगळें आमच्या हातांत घाल्लें, पूण आमच्या आपस्वार्थाक लागून, आमच्या आपलेपणाक लागून आमी ताचो दुरुपयोग केला. समाजाच्या बऱ्याक न्हय पूण आमच्या फायद्याक हे भाशेन आमी ह्यो सगल्यो वस्तू वापरल्यात आनी हे भाशेन देवाक आनी दुसऱ्यांक आमी अपमान केला. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे दाखोवन सगल्यो म्हणुया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासो बागेन सदांच आंकपा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनंती करात करून प्रार्थना मागता सर पविता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणूच्या जिविताक पावूं आमीन. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर एमी सांबेटिता आल्तो सावले आनी ग्रीन व्हॅली हे आमचे बाबा बीन आसात तांची बिरस्कारां तांची पासत देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक तांची पासत मागुया आनी तशेंच आमच्या गोंयच्या राजा पासत मागुया जे पर्यावरणाचेर हे भाशेन वायट परिणाम जाता जावं झाडां दोंगर कातरून ते आमच्या सरकारी वडिलांनी तांचे मनाचे उजवाड घालून आनी परतीच्या बऱ्याक कितें बऱ्याक करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया तशेंच आमकां हे पिड्येंतली निवार म्हूण आनी दुयेंत आसा ताका बेगीनूच बरें कर म्हूण देवा लागीं प्रार्थुया सर्वेस्परा तुवें बासरल्या सरभंडाराक घेवन तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर तुवें जुवांवाक उपसयलोय आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरभंडाराचो जेजूचो सगल्या काळजान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजी सैम पवित्र आत्म्याच्या एकपडान जियेता आनी राजभर चलयता सासणीच्या सासना आमीन. जोबाच्या पुस्तका वेलें वाचप फाटीं फुडें सरनासतना हें आयक जोब आनी देवाच्या ओजापवंत कर्तृत्वांचेर नियाळ कर तांचेर देव कसो उबो दवरता वो ताची कुपां कशीं जोगलांनी फांकयता ती तुका खबर आसा तो मळबार कुपां कशीं उबयता तें तूं जाणाय सगल्यांची संपूर्ण जाणवाय आसलेल्यांची ती कौतीक विजमिता तुजे कपडे तुज्या आंगाक गरम लागतात आनी प्रितूम शितोळ दोखिणीच्या वाऱ्या विरेत आसता हें कशें तें तूं जाणाय ताचे पोरी तुज्यान कोडयलेल्या धातूच्या आरशा भाशेन मळब पाटलाव येता देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार आमचो जबाब जावं दी आपलें तिखाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विंचून काडलां पोत्तून म्हणया आपलें तिखाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विंचून काडलां तुज्या संस्थींतल्या एकल्या तुज्या पुताक तुज्या शिवसनार बसयतलो अशें सर्वेस्परान सोपूत घेवन दाविदाक उतर दिल्लें उतर तो मोडचो ना सबाब आपलें तिखाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विंचून काडलां तुज्या पुतांनी म्हजो कोरार सांबाळल्यार आनी हांवें दिल्ल्यो आज्ञा पाळल्यार तांचेय पूत तुज्या शिंवासनार राजवट चलयतले नितेकाणी जबाब आपलें तिखाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विंचून काडलां खरेंच सर्वेस्परान सियोन शार विंचून काडलां
तेंच ताका जाय आपलें ठिकाण करूंक. हांगा हांव सदांकाल जियेतलों, हांगा म्हजें बिराड करूंक हांवें येवजिलां. जबाब. आपलें ठिकाण करूंक सर्वेस्परांत सियोनाक विंचून काडलां. थंय दाविदाक बोळवून सोंसोत हांव उपजयतलों आनी म्हज्या माकलोल्यांचो गोरचो दिवो पेटोवन सांबाळटलों. ताच्या दुस्मनाक लोजेक घालतलों, पूण ताचेर म्हजो मुकुट पोरजोळटलो. जबाब. आपलें ठिकाण करूंक सर्वेस्परांत सियोनाक विंचून काडलां. उद्गार. सगळीं उबी रावया. Sorvesporaxoi, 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 Koshemonanchi kon gori, kores bagi. Surginche raz korestache, kalsanchi kondu lokate, korespagi. Surginche raz korestache, Sorvesporaxoi, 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 sorvesporaxoi. Sorvespo तुमचे सोवे हासो, तुमचे सोवे आसो. मा देवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसता तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन तांचे लागीं आपली ग्रेस्काय दिली. ए पुरी सुर्गीचे राज. एकाक ताणें 5 तालें दिले, दुसऱ्यांक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जोण एकल्याक आपल्या हुशारकाये प्रमाणे. मागीर तो भायर सरून 5 तालें घेतलेले ताणें रोखडोच ताचेर वेपार करून गेलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 तालें घेतलेले ताणें आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालन घेतलेलो ताणें वचून जमीन खोडली आनी थंय आपल्या दोनयांचे दुडू पुरून लिपयले. जायतो काळ भोंडाणले उपरांत त्या चाकराचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें ताचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालें घेतलेले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 तालें दाखोवन म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 5 तालें दिलेले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताचे दोनयान ताका म्हणलें, शाबास बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा, तुवें थोड्याच वस्तूंनी खात्रीचो म्हूण दाखयलें. देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पातयेतां. ये आनी तुज्या दोनयांचे कुशलकायेन वांटो घे. उपरांत 2 तालें घेतलो तोय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 2 तालें दिलेले, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताचे दोनयान ताका म्हणलें, शाबास बऱ्या आनी खात्रेचे चाकरा, तूं थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलें, देखून हांव ओगळ्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ए आनी तुजे दोनयांचे कुशलकायेन वांटो घे. 1 तालें घेतलेलो ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो, आनी तुवें वपूंक नाय थंय तूं लुंवताय, लावंक नाय थंय मुजायताय. देखून भिवून हांव गेलो आनी तुजो तालें दोरनीत पुरोवन लिपोवन हांवें लिपयलो. ओ पळय तूं हांगा आसा, तुजो तूं घे. पूण दोळ्यान परती पाडून ताका म्हणलें, खोट्या आनी आडच्या चाकरा, हांवें वपूंक नाय थंय हांव लुंवतां आनी लावंक नाय थंयचें हांव पुजयताय म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. म्हणटोच म्हजें दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलें आनी हांव परतून येतूच म्हजें तें त्या भायर खोलान तर हांव घेतलो आसलो. म्हणटोच ताचे लागचीं तो तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसा ताका दियात. कित्याक आसलेल्यांक दितले आनी ताची बोर जातली
आनी नासल्यांचे आसा तेंय काडटले, कित्याक उपकरणां तसल्या ह्या चाकरांक काडून भायर काळोखांत उडोवयात. तुवें रोडणें आनी दांत किल्लोवणी आसतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तो महान हे. Wakani tuka Krista. मोगळ बाबनिडो लिओ टॉल्स्टॉय हो जावन आसा एक राशन बरोवपी, आनीक जायत्यो ताच्यो काणयो आसात. आनी अशी एक ताची काणी जेन्ना हो आयचो विशय हांव निवडटलो तेन्ना तुमकां म्हज्या मतींत आयली, तुमकां सांगता. ही काणी म्हणल्यार एका मनशाची. ह्या मनशाकूय सदांच आस आशिल्ली ग्रेस जावपाक, आख्ख्या संवसारांतली ग्रेसकाय ताची करपाक. आनी दिसपटी देवा लागीं तो मागता, सायबा म्हाका ग्रेस कर, म्हाका ग्रेस कर, म्हाका गोदी ग्रेसकाय दी. आनी देव पासून बेजार जालो ताचें सदांच हेंच मागणें आयकून. एक फावटी देव ताका स्वप्नांत दिश्टी पडटा आनी म्हणटा, मनशा तुजे मागणें हांव आयकलां, तुका हांव ग्रेस कोत्तां. फाल्यांच्या दिसाक तूं एक ग्रेस मनीस जातलो. आनी आयकून म्हगेलो बाबू हो मनीस एकदम खुशाल जाता. म्हाका आनी आतां देवा लागीं मागपाची गरज ना, फाल्यांतान हांव ग्रेस. तो देवाक विचारता, तो कशें हांवें कितें करपाक जाय ग्रेस काय आपणावपाक. आनी तेन्ना तो देव ताका सांगता, फाल्यां सकाळीं फुडें तुज्या घरा फुडल्यान मातशें पयस एक मैदान आसा, ग्रावंड, त्या ग्रावंडाचेर यो. आनीक तुवें सुर्या उदेतूच तुवें येवपाक जाय, आफ्टर द सनरायज. आनीक तो थंयसर पावता, सुर्या उदेताच तो थंयसर पावता. आनी रातभर ताका झेम ना, कित्याक तो ग्रेस जातलो फाल्यां, सगळ्यां परस ग्रेस. आनीक पावतकूच ताका देव अशें म्हणटा, बरें आतां सुर्या उदेलो न्हय, धर्तरेक उजवाड जाला. आतां पळय, जितली वाट तूं चलता आनी ती चलता ती वाट तुजी, पूण एक कंडिशन आसा. वेळ पडचे आदीं तुवें जे वाटेक तावन सुरू केलां, जे सुवातेर तावन, थंयसर तूं पोत्तून पावूंक जाय. पावल्यार सगळी जमीन तुजी, पूण जरी तर तूं पावना ही जमीन तुका मेळची ना. आनी तो म्हणटा, बरें आसा, दीस इज द मोस्ट इजियस्ट थिंग दॅट आय कॅन डू. आनी देव म्हणटा, बरें आसा, जे सुवातेर तूं स्टार्ट करता थंयसर एक बडी पोर आनी स्टार्ट कर. आनी मोगळ बाब म्हणलो हो मनीस सुर्या उदेतूच एक बडी पुत्ता, जे सुवातेर ताणें स्टार्ट केल्लें, आनी चलूंक लागता. चलता चलता ताका ताण लागता. तो म्हणटा, ना, उदक पिवंच ना, उदक पिल्यार टायम वेस्ट जातलो, अदीक अदीक जमीन म्हाका जाय. दोनपारचो वेळ जाता, ताका कांय जाण म्हणटात, बाबा जेव. तो म्हणटा, ना, म्हाका जेवण नाका, म्हाका अदीक ग्रेस काय जमीन जाय. दोनपार जालें, ताका भूक लागता, तरी पूण तो कांयच करिना, मातशें वेता फुडें. दोनपारचो आतां सांजेचो वेळ, चारांचो वेळ, आनीक भूक लागता, चाव पिवंक दिसता, पूण ना. आनी कितलो मुगळ बाबूनी तो तोकलेलो आसलेलो, ताका इल्लोसो विसो घेवंक जाय, पूण ना. ताचो भितरलो आवाज ताका म्हणटा, ना, अदीकूच आनीक आनीक जमीन चल, आनीक आनीक ग्रेस खाय. आनी शेकी मुगळ बाबूनी ताका गूड आसा देवाच्या कंडिशनाचो. देवान सांगलेलें, म्हाका परतून जे सुवातेर हांवें स्टार्ट केलां ते सुवातेर हांवें परतून येवंक जाय सुर्या पडचे आदीं. पूण तो कितें करता, तो म्हणटा, आनीक इल्लोसो वेळ हांव चलतलो आनी मागीर येतलो परतो. आनी हे भाशेन मुगळ बाबूनी चलता चलता सुर्या पडचो वेळ जालो. तो म्हणटा, बरें आसा, हांव जाय तो चल्लां, आतां म्हाका परतून येवंक जाय. आनी जेन्ना तो परतून येवंक पावला मारता तेन्ना तो इतलो अस्कोत जाता, इतलो थोकता. तरी पूण तो म्हणटा, ना, हांवें वचूंक जाय परतून, ताचे लागीं जायना. पूण तरी पूण फोर्स करून मुगळ बाबून जेन्ना तो पावता, पयस तावन तो ती जमीन पळयता जे सुवातेर ताणें स्टार्ट केलोली. पूण ताचे लागीं जायना चलपाक, कित्याक सकाळीं तावन आतां पर्यंत चल्लां, जेवण ना, कांय ना, कूड अस्कूत जाल्या. आनी त्या वेळार मुगळ बाब ही जमीन तो पळयता, हे सुवातेर हांवें येवंक जाय, पूण ना.
ताका एक काळजाचो एटॅक येता थंयसरूच तो सोंपता बिकॉज ऑफ एक्झर्शन. आनी निमाणे कडेन हो बरोवपी म्हणटा, तो म्हणटा लिओ टॉल्स्टॉय, तो म्हणटा मनशाक मरपाक फकत इल्लीशी स्वाद जाय, पूण ह्या मनशान पळय कितली स्वाद एकठायली पूण निमाणे कडेन ती ताका मेळूंक ना. ऑल दॅट ही वॉन्टेड वॉज अ स्मॉल इंच ऑफ लँड टू ले डावन हीज लायफ. मोगळ बाबणो असली गोत आमची जाता आनी असली गोत जगळ मोगळसान आमी सृश्टी सोबें केल्या. अदीकूच आमी आशेन भरल्या आनी हाका लागून आमचे सृश्टीक आयज शानो कितें केलां आमी दुरुपयोग केला. तुमकां खबर आसतली ह्या दिसांनी विडिओचेर ह्या दिसांनी वॉट्सॅपाचेर जायते विडिओ येतात. तुमकां पासून रिक्वेस्ट धाडला आसतलें सिग्नेचर कंपेन कोणाक टू प्रोटेक्ट द वायल्ड वेस्टर्न घाट्स. कित्याक सरकारान मोगळ बाबा आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक प्रोजेक्ट पास केला. जे घाट्स आसात वयर वेस्टर्न घाट्स जे आमी घाट म्हणटात थंयसर मिलियन्स ऑफ ट्रीज टू बी कट डावन आनी कितें बांदपाक इंडस्ट्री, मायनिंगाची इंडस्ट्री, मायनिंग करपाक सुरू थंयसर आनी दुसरी इंडस्ट्री. आनी सुप्रीम कोर्टान मोगळ बाबा पासून बंद केलोलें आसा थंयसर कसलींच झाडां कातरूंक जाय कित्याक दॅट्स अ युनेस्को हेरिटेज प्रोटेक्टेड सायट. पूण आमच्या सरकाराक पयशे जाय न्हू आनी कोणाक बिकॉज ऑफ जस्ट अ फ्यू हँडफूल ऑफ कॉर्पोरेट्स ओ इंडस्ट्रियलिट्स ताणें सरकारान हे भाशेन हें पावल मारलां. आनी तुमी जाणात हाचो परिणाम न्हू कितें जातलें तें. आनी थोड्याच वर्सांनी पळया जरी तर हो प्रोजेक्ट पास जालो पळयात आमचेर कसलो परिणाम जातलो तो. हें सांगपाची तुमकां गरज ना कित्याक फाटले 2-3 वर्सां आमी पळयलां केरळा कितें जालें आतां. केरळाक मुगळ बाबा हे भाशेन फ्लड जावन बुट्टी येवन घरां कोसळ्ळीं, दोंगर कोसळ्ळे आनी कसलें मुगळ बाबा कसलें वातावरण थंयसर जालें. लोकांच्या घरांनी उदक येवंक कितलें इदवास जालो. आनी जरी तर अशें जायत जाल्यार आमचें तशेंच जातलें. तर आयज मुखार जेन्ना निसर्ग आनी पर्यावरण हाचो राखण करून देवाक आमी गोवाय दिवंक या ह्या विशयाचे आमी नियाळ करता तेन्ना दोनूय वाचपां आमकां मुखार देवाची मोहिमा गावंक मोहिमा ओळखूंक उलो करतात. पयल्या वाचपान तुमी जाणात देव जॉबाक विचार करता. जॉब पळय मळबाळ पळय सृश्टीचेर पळय ही मळबां नोकेत्रां आसात कशें तीं हालतात कशें तीं एक सुवातेर दुसरे सुवातेर वेतात वो कुपां कशे भाशेन हालतात वो हाव द सिजन्स चेंज तें तुका खबर आसा. आनी जॉब म्हणटा ना हांव नोको सायबा तर ओगो राव कित्याक हें सगळें म्हज्या हुकुमा प्रमाणे हालता. एवरीथींग दॅट मुव्स अरावंड इन द क्रिएशन इज ड्यू टू माय कमांड. आनी आयच्या शुभ वर्तमानाच्यान ही वोपार कोणाक घालता जेजू आमकां. कित्याक आमी जाणा संवसाराचे सुरवेक जे भाशेन आयकलां सुरवातीच्या उतरांनी देवान आख्खी सृश्टी रचून आमच्या हातान केल्या न्हय आमी ताचेर जुलूमशाय कशी चलोवंक पूण आमी कारभारी टू वर्क एज स्टिवर्ड्स. आनी देव निमाणे कडेन आमचे लागीं हिशोब मागतालो जे भाशेन आयज ताणें मागलां. ही गिरेस्तकाय तुजे लागीं हांवें तुका दिल्या कितें तुवें केलां गिरेस्तकायचो कशे भाशेन वापर केला वो तुवें ही झाडां कातरून दोंगर कातरून आपलोच फायदो चिंतला. हे भाशेन मुगळ बाबा देव आमचे लागीं हिशोब मागतलो. आनी इफ यू आर अवेर वन ऑफ द सोशल सिन्स दॅट वॅटिकन हॅज इन्क्लुडेड इज sin against the environment. आमी जाती पडी पातकां करता तेन्ना आमी म्हणटा आमी अशें केलें एका मारलो फोटी मारली चोरली पूण आयज वातिकान आमचे पाप साहेब आमकां म्हणटा जो मनीस सृश्टीक वायट करता तेंय जावन आसा एक पातक. आनी आमी जाणा जितल्यो आमी सृश्टीचेर आमी वायट करता नेचर वील स्ट्रायक बॅक. आमकांच मुगळ बाबा हें माल जातलें हें आमी चिंतिना. कित्याक जायते पडी न्हू आमकां आमी कितें तें उदकांत सोडल्यार कांयच परवा ना. हांव पळयलें जायते पडी हे भाशेन तुमी वेताना रस्त्याचेर
खंयसर तुमकां उदक मेळटा थंयसर तुमची गार्बेजीची पोटली उडयतात थंयसर. वो जायते फावटी तुमी पिकनिकेक वेता जावं वेळेर वेता तो खंयसर एक न्हंयचेर वेता तेन्ना कितें करतात तुमी सगळें प्लास्टीक आसा तें थंयसरूच हाडून गेल्ली. आनी तुमी पळयल्यार म्हाका बाब भयणो हाचो परिणाम हें सगळें प्लास्टीक उदकांत वेता. आनी उदकांत कितें जाता नुस्तें आसा तीं हें प्लास्टीक खातात आनी हें नुस्त्याक मागीर आमी खातात आनी हें प्लास्टीक मागीर आमच्या पोटांत पावता भितर. तरे भाशेन सानू आमी आमचोच फोंड काडटात, आमचोच आमी जीव घेतात. तरीसानू ही सृश्टी आमी राखुया, देवान आमकां दिल्या बरो सांबाळ करपाक आनी आमचें उदारपण करपाक. तुमी जाणात व्हायरस पासून येवपाक हें आमचेंच आपलेपण जावन आसा एक कारण. इतली आमी सृश्टीक वायट केला आनी हे भाशेन सृश्टी मोगळ बाबरीणो आमकां हे भाशेन वायट करता. तर सृश्टी राखूंक आमकां बरी देवान हें देणें दिलां, हें देणें राखूंक आनी ह्याच देण्यांतल्यान आमी देवाक महिमा दिवंक आमकां मिसांत भाग्यवंत जॉन बातिस्ताची मजूत जण एकल्याक मागुया अशें आसा. उबी रावया. हे वेळार आमची गरजो आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी पाद्रींनी मोटव्याच्यांनी निसर्गाचेर आपलो ध्यान दवरूंक पोरजेक हाचे वयर शिकोण दिवंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Dunia deva, आयकामचो ताळो भोक्तीपणान म्हाका उलो. आमच्या राजकारभाऱ्यांनी आपस्वार्थपण सोडून पर्यावरणाचेर आपले ध्यान लावंक गोंयचो निसर्ग सुंदर दवरूंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Dunia deva, आयकामचो ताळो भोक्तीपणान म्हाका उलो. पिल्यांचो गांव सोबीत सुंदर, शेतां बाटां दोंगर न्हय आदीन बोल्लोलो. तर आमची एक एकल्याची जबाबदारी जावन आसा की आमी आमच्या गांवची सुंदराय सांबाळपाची, हुस्को दाखोवंक तशेंच आयचे नवें करता आल्तो सावले आनी ग्रीन व्हॅली ह्या भाव भयणांनी पर्यावरणा विशीं आपल्या जिविताचे देखेवेल्यान दुसऱ्यांक देख दिवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. Dunia deva, आयकामचो ताळो भोक्तीपणान म्हाका उलो. आतांचे गंभीर परिस्थितीन आख्खो संवसार कोरोना व्हायरसाक लागून आकांताक सांपडला. हे पेस्त पिडे वेल्यार आमी पर्यावरणाक अदीक लागीं आसूंक आनी तातूंत आसलेली गिरेस्तकाय आपणावन आमची भलायकी आमी सांबाळूंक देवाची मजत आमकां मागुया. Dunia deva, आयकामचो ताळो भोक्तीपणान म्हाका उलो. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवाक उबारुया. Dunia deva, आयकामचो ताळो भोक्तीपणान म्हाका उलो. बोदळ बापाची मागणी आमी बदल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका तावे आमचे गरजो आमचें मन केत भाशेन
सृश्टींतल्यान तूं मनशाक भेटता सृश्टीक राखून हे भाशेन तुका मेळून भोवंक तूं आमकां बोडान करपा दी आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आमचे दोनात उबारून सर्वेस पोराक भेटोया आमचे दोले उबारून देवा वारू बोलूया आमचे कालीस उबारून देवा काळजाक मेळूया ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोग ओपुया दुनिया तुझ्याच बरे पोरना हाटा हुंड्या सोर्याताना जातली रोकडी जाता आमकां जिवीत दिवपी खाना पिवना आमचे दोनात उबारून सर्वेस पोराक भेटोया आमचे दोले उबारून देवा वारू पळोया आमचे कालीस उबारून देवा काळजाक मेळोया ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोग ओपुया. म्हजे बाबंदे आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस पोर मानून घेवंक देवा आमच्या बापा स्नानदातार बागेवन सुवावान संवसाराचें पाप कटल्या मेंढराक दाखोवन दिलो ह्या स्नानदाताराच्या नविनाच्या दिसांनी आमी ह्या नविनाच्या दिसांनी आमी संभ्रमता तो सेवा धर्म त्याच निश्कळोक मेंढराक आमी तुका भेटूंक आयल्या ताच्या रोगतान आमकां अदीक निर्मळ कर आनी आमच्या देशीन तो दुलोब मेंढरो जेजू सोर मनशाचो एकलो सोरवंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस पोराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वयवोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासू देवा सब काडी आनी सोबताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळांतून तुजी पवित्र सभा नवे बळांचो फळ करताय तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं ताका गोवाय करताय तुजे सोरवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमचे दोळा आमकां सदांच आसा आनी ती आमकां आपल्या मागणांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवता आनी भक्तां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती आमी गायता Povit, povit, povit Don barazo sorves por tu Povit, povit, povit Don barazo sorves por tu Sorganizo sarbola Tuja voi bova O sorgi Tu casoi so Sorves poraci navieta Eta da caso O sorgi tu casoi so बापा करोस तुम पवितून सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोर्स मरोन सुसूंक बेळच्या आदी तेणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तूं मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें
ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पोरी जेवण जाचूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हजी रोगताची खाल्स. नवे आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोट पोरगोट होया. Somia Jesu ami naundokata Ani hekasin lebieta Litle poti tu oi bawaneso Ami tuche moror porgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की बेतुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलीप नारी आमचे गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धर्मेल्यान ते आमचे बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टागती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पसवडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्या आनी एमिसान वांटो घेता तांची सगल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिचे पती भाग्यन तुझे भाग्यन दुर्मृता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासवीच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व बेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. देवान आमकां व्हडल्यांतलें व्हडल्यान देणें दिलें म्हळ्यार सृश्टी आमचेंच उदार पोसण करपाक आमकांच गिरेस्तकायेन भरपाक पूण न्हय आपलेपणान वो दुसऱ्यांचो द्वेस करून पूण दुसऱ्यांची सेवा करून दुसऱ्यांचें बरेंपण करपाक. तर हेंच करूंक आमकां देवाची मजत आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळलेन पडूंक दिनाका पूण वडांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर आसूं वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सबस्के आमकां दिसगीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंड जेजू क्रिस्ताचें आमी बोरभाशेन उतरेकता. तर आमकां तुजे दाक आकृतीन सर्व पातकांनी सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जियेता आनी राजपूत चलयता सासूच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी.
हो जन आसा जिवो जेजू जो आमकां जोण एकल्याक आपल्याच्या बापान दिल्ले शिरशीचो उपयोग करपाक सांबाळपाक आयजलो करता तशें जेवणान तुमी सगल्यांक असो एकल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कास्तरान म्हाका भलायकी मेळटली Ottmi comunhão. Moja Jesu, bo pavitr sacramentan, tu soda haji rasai म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परोस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रोगोत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटायता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Sorki urno Jesu dilo Amta oslo favor naslo Amco Jesu cevon zalo Amce atmik bukek Paulo Ye Jesu vegitoye Otmotuka Kevograuta Ye Jesu Vegituye Otmotuka Kevograuta Sorki cevon Jesu dita Aplicor maso morbita Deva menro apurzata Ama mocha kavundita Ye Jesu vegitoye Otmotuka Kevograuta Ye Jesu vegitoye Otmotuka Kevograuta दयाळ देवा, सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या स्वातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचें मागणें दयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती घोटाय दी. सोडपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच
टॅक्सीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणे आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. भोवभोरत्या देवा आमचे दोळ बापा, भाग्यवन स्नान दातार जुवांव आजच्या नवन्याच्या दिसांनी आमी आसा. सोडबंडारा मुखार सारको कालतो जावन ताच्या वणाची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें वळखून सांगले. ताची देख घेवन आनी पवित्र जेवणाचे कृपेन आमी ओदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून यात. पर्यावरण देवाक जायते भाशेन सांबाळूंक क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Resonare febre mera gestorum famolin tuorum solve puluti labiriadu sante माग आमचे पासून भोव भाग्यवन जॉन बावतिस्ता. आमकां फाव जावच्या जेजू क्रिस्तान बासायला ते. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासलेल्या सोडबुंडाराक घेवंक तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर भाग्यवान जोवांक तुवें उपसयलोय. आमच्या आदले पातके जिणेक पाठ करून आमच्या सोडबुंडारा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलो करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. देवाचो तर आमचे सोबे आसूं. आमेन. Solis tuce dai vocia pace, sol milagrizo mor matirice, civit miracol piragitace, no che doniazo, vato da coite, sancivam batis pastor napcia, sukanani dukan vela soglia, आम्ही पात्येता आदारात तुझ्या भोगता केन्ना आमकां सांडू नाका. सांजिवां बातीस पासोर आमच्या सुखान आनी दुखान वेला सगल्या आम्ही पात्येता आदारात तुझ्या भोगता केन्ना आमकां सांडू नाका. Oron आमची काळजां उपकारांनी आयल्या भोगता तुज्या पांया लागीं. मेळून घे आमकां देवाची देणी, शिवराय ह्या गांवांत बेसावा तुजी. सांजिवां बातीस पासरोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेला सगल्या